या हबीब सलाम अलैका सलवातुल्लाह अलैका। आपका तशरीफ नहीं रे आज 15 ईद. नमस्कार, अस्सलामुअलैकुम. आयज कोनाडी गांवांत आमची ईद मनयली गेली. तेका सगळ्यान पयलीं सबंद आमच्या गोव्याक आनी सबंद भारत देशाक आज ईद उल अझा बकरी ईद मुबारक अशी सगळ्या शुभकामना दिता आनी सगळ्यांचे स्वागत करता. बकरी ईद हे प्रेमाचे प्रतीक आसा. गुण गोविंदान गावता नांदतो आमी हेचे प्रतीक आसा हे दिसून येता. सबंद आमच्या ह्या कोनाडी गांवाची मस्जिद आसा सुन्नी ख्वाजा मस्जिद. हेतून शेकडो लोकांनी आज नमाज अदा केली, नमाज पडली सगळ्यांनी. तेच खातीर सगळ्यांक ईदाची परबी दिता सगळ्यांक तेच्या पयलीं सगळ्यांक. आनी सांगपाक सोदता की ज्या कारणान ही ईद जी मनयल्या जाता तेका एक मोठे हे आसा, त्याच्या मागे एक मोठे कारण आणि मोठे एक हेतू असा की आमचे इब्राहिम अलैहिस्सलाम आणि इस्माईल अलैहिस्सलाम ह्याच्या यादीन ही ईद मनयली जाता. त्याच्या कारण त्यांचे ह्या गोष्टी आमचे खूप प्राचीन काळापासून ते ईदाची एक वैशिष्ट्य आसा ते लोक कंटिन्यू करत आसा. त्याच खातीर लोकांक परत एकदा सांगता की ईदाची परबी आणि ईदाची शुभकामना दिता आणि हांगा 2 उतरां सोंपयता. धन्यवाद. सगळ्यांक ईद मुबारक अशें सगळ्यांक शुभकामना.